पणजेच्यान फणेवतना वाटेर एक भोम हो गांव लागता. भोम गांव हो एक ल्हान आनी शांत असो गांव, पूण फाटले कांय म्हयने जाले भोमाचे लोक पेटून उठल्यात, रस्त्यार आयल्या. आनी ताचें कारण म्हणजे हो रस्तो, हो नॅशनल हायवे गोवा सरकार वायडन करपाक सोदता, ताचें एक्सपान्शन करपाक सोदता. हांगाचे लोक आसा ते इतले सद्याक पेटून उठल्या की तांकां हो कसलोच रोड नाका. ते सरकाराक सांगता की आमकां बायपास रोड काडात, हो रस्तो तुमी वायडन करनाका, कारण आमचे खूब घरां वतात, कांय देवळां वतात, कांय इवन शेतां वता, असो तांचो दावो आसा. सो इतलें जालें प्रकरण की कांय दिसां पयलीं हांगा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल्स आयले आनी तांणी हांगा सर्वे करपा खातीर काम सुरू केलें. आनी सगळो गांवचो लोक आयलो आनी तांणी ताका विरोध केलो. आनी सरकारान आनी पुलिसांनी तांचेर तांकां जाणटे पळयनासतना, भुरगे पळयनासतना तांकां सगळ्यांत बसीन भितर भरून कुळ्यां पयशांचे भरून सोडलें आनी आपलें काम करून घेतलें. सो आतां अशें दिसता की हें प्रकरण आनी चिगळपाचें आसा फुड्यां. लोक हांगा कसोच शांत जावपाचो ना आनी ते आपल्या हाजेर ठाम आसा अशें दिसपाक लागलां. सो म्हणून आमी आयज आयल्यात हांगा पळोवपा खातीर की एग्जॅक्टली तांचो डिमांड कितें आसा आनी कित्याक ते इतले सामके पोटतिडकीन ह्या हाका विरोध करतात. हितून फक्त दोंगराची आस जाल्ली आहा अशें आमकां तरी दिसता 100%. तांकां ते दोंगरा फुडें आनी ते जाग्या फुडें तांकां देवूय लागना आनी ते लोकूय लागना. मागीर आमी लास्ट पर्यंत आमकां देवान शक्ती दिल्ली आसा, आमी खंयच्याच परिस्थितीन फाटीं सरचे ना. तुमी पळयलां आसतले आमची बॉडी लँग्वेज लोकांची जी आसा पळय, पयर तुमकां कळोन चुकली आसतली कितें आमी केदे बुलडोजर बसून येयले न्हू, आमी गुळी घेवपाक बसून तयार आसतले फुडें. म्हाज्या हितून हांव सांगतां, तेणें कितलोय म्हाका काबार करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार म्हाजें इंटेन्शन एकूच आसा, म्हाका खूब ऑफरी येयल्यो तेज्या साठी सर म्हणून. पूण हांव जो सरला तो जिवाक भियोनूच भायर सरला आनी लोकूय म्हाज्यावर, म्हाका गर्व आसा हे लोकांचेर. जे आमच्या वर झडटा पळय, प्रत्येक मनीस आयज खंयच्याच परिस्थितीन फाटी सरचो ना म्हणटा, ते आयज जाणट्यांनी पसून दाखोवन दिल्ले आसा. आतां फुडें गेले जाल्यार तांकां जर ते नायलॉन 66 जावं आनी कितें करपाचें आसा जाल्यार अवश्य करून न्ही. प्रियोळान ती परंपरा एकट्याचो बळी घेतल्या उपरांतूच ताका सक्सेस मेळटा. तुमी त्या सराचेर वचपाक तयारी आसा तुमची? 100% आसा. ते हितूनच भायर सरलेले आसा. खंयच्याच आयज नाल्यार फाल्यां मरतलेच आमी. मरण हें आसात प्रत्येकाक, जाल्यार बऱ्या कॉजाक जर मेले जाल्यार ताका हें ना, खंय तरी लोक याद धरतले. विषय कितलो सिरियस आसा आनी कित्या खातीर हे इतले लोक झगडटात आनी रस्त्यार आयल्या हें पळोवपा खातीर आयिल्ले. आनी आतां आमकां पळयतकच कळ्ळें की हो विशय दिसता तितलो इतलो सोंपो ना. सादी गोश्ट, सगळ्यांत मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे ट्रान्सपरंसी. सरकार खंय तरी दाखय लिपय करता आनी हाजे खातीर तो एक तरेचो अविश्वास सरकारा भितर तयार जाला. आनी जो पर्यंत सरकार हें येवन हांगा लोकांक दाखोवचें ना की हो प्लॅन कितें आसा, रस्तो खंयच्यान वता आनी कितें कितें खंयची खंयची घरां वतलीं, आनी हें जो पर्यंत लोकांक सांगपाना तो पर्यंत लोक सरकाराचेर विश्वास दवरपाचो ना. आनी एक तरेचो अविश्वास लोकां भितर तयार जाला आनी ताचे खातीर हें सगळें एज्युटेशन चालू आसा. आनी तातूंतल्यान एज्युटेशन आनी आनीकूय वाडपाची शक्यता आसा. जो हें दुसरें नायलॉन 66 जावची न्ही, ताचे खातीर सरकारान आतां तितले बेगीन येवन लोकां कडेन भासाभास करची, लोकांक विश्वासान घेवची.